ज्या एसटी भवनाच्या उभारणी वेल्यान फाटले सप्तकभर राजकीय मळार वातावरण तापला आनी मंत्री गोविंद गावडेच्या मंत्रीपदाचेर हावळ येवपाच्या वाटेर आसा त्या एसटी भवनाची वेगळीच काणी। कोमुंदातीक पैसे पे करून आमी ती जमीन घेतल्या। ही जमीन सरकारान कोणाक विचारून आपल्या नांवाचेर धरपा खातीर प्रोसेस केलो हें आमकां कळपाक जाय। कारण आमी काय तशें कितें लेखीक काय दिवना। हे दिसांनी सोशल मिडियाचेर जो विशय येता ट्रायबल भवन परवरेक उरलां, कोणाक लागून उरलां, कोर्टाक लागून उरलां, हेका लागून उरलां, कसलो कोर्ट चल्ला, कोणी घातला कोर्टान केस? आमी काय कोर्टान केस घालना। तेन्ना पर्रेकर मुख्यमंत्री आसतना तेणी थंय फावंडेशन बसयलें, तिणे आमकां पयशे दिता सांगलें। प्लस तेन्ना त्या टायमार आनीकूय काही मंत्र्यांनी सांगलें आमकां आमी पयशे दितात, आमचे पयशे दितात, आमी थंय तुमी गोमंतक कोण मराठा समाज भवन थंय बांदात। तेजे नंतर परतें सीएम प्रमोद सावंत आसतना तेणी फावंडेशन स्टोन बसयलो, पूण तेणी जो फावंडेशन स्टोन बसयलो पळय ते चुकीच्या मनशांक पर्यंत चुकीच्या मनशांनी तेंकां किंवा तेणी मनशांनी तेंकां थोड्या लोकांनी तेंकां चुकीचें मार्गदर्शन केलें, गायडन्स। ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या नावार जाल्ली जमीन संस्थेक परत दिवची म्हूण सरकारा कडेन संस्थेच्या वांगड्यांची मागणी। उलयना आसतना जी संस्था ज्या संस्थेक ही जमीन दिल्ली ती संस्था त्या ट्रायबल वेलफेअराच्या नांवार जी पळय केल्या नोटेशन करून ते आमकां म्हणटा ते आपले तशें म्हणटा गोमंतक गोड मराठा नांवाचेर ती येवची असो आमचो एक हो उद्देश आसा, ध्येय आसा। हें सगळें म्हणटा तें आमी करून हे आमकां दिल्ली जाय सरकाराचें म्हणटा तें आमी म्हणटा एक रिक्वेस्ट करता तें सरकारान ट्रायबल भवन उबारपाचें काम GSIDCक 2024च्या डिसेंबरान दिल्लें, मात ही जमीन कोर्टाच्या केशीन आडखल्या। म्हापशेच्या डिस्ट्रिक्ट कोर्टान जमनीच्या टायटलाची केस चालू आसा। त्याच बरोबर बार्देज मामलेदारान ह्या जमनीच्या म्युटेशनाक अपील केल्ली केस चालू आसा। मात सरकारान GSIDCक दिल्ल्या फायलीन कोर्ट केशीची म्हायती दिवपी डॉक्युमेंट नासले। जमीन केशींत आडकल्ली आशिल्ल्यान GSIDCन जानेर 2025 फायल परत सरकाराक धाडून दुसरी क्लियर टायटलाची सुवात दिवची म्हूण मागिल्लें। प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू।